मोदल्या फावो कोणा पावन असताना फुक्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या पावन असताना फुक्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या. देव दिसतो तुमकां सगळ्यांक. मग बाबूंनो ह्या वेळार आमकां आमी देवाची आदीन करुया आनी म्हाका एकामेका पासून देव करून जी आमची भाव भयणां कश्टां दुखान पिडेन वळवळ्यांत आसात तांकां बरी सावधानी भलायकी जे आयज आपल्या काजराचो जल्माचो दीस संभ्रमता तांकां देवाचो आशिर्वाद आनी आदार मागुया. शांती पासत आमच्या देशाच्या सरकारान आनी हेर देशाच्या सरकारांनी शांती पासत पावलो मारून तांकां पवित्र आत्म्याची कृपा आनी बळ मागुया. जाणी आपल्या पासत मागोवंक सांगला जांकां आमच्या मागण्यांची गरज आसा त्या सगळ्यांक आमी देवाची आदीन करुया. एमएस पेटयता फादर पीटर पॉल हेच्या आत्म्या पासत एमएस पाद्री काल सकाळी पिड्यार धरप हांवें देवान ताका सासणाचे सूख फावो करचे. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी शांती तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. म्हाका बाब भयणीनो जो कोण देवाच्या येवजणे प्रमाणे चलोवंक सोदता जो कोण भाग्यवंतपणाच्या वाटेर चलोवंक येवजिता तसल्या मनशाक जायते कश्ट दूख वळवळे सोंसूचे पडटा. पूण असले मनीस जेन्ना निश्चय करतात देवाक मानतात असले जिवीत जिवंक तांकां ते जिवीत जिवंक कोण प्रेरणा दिता. आनी आयच्या पयल्या वाचपान भाग्यवंत पावलो तिमोथीक बरोवन ताका खेरीत ही जाणीव करून दिता आपल्या जिविताचे उदाहरण खेरीत भाशेन की जो कोण क्रिस्ताचो पाटलाव करता क्रिस्ताक चिकटून आसा ताका कश्ट आनी दूख वळवळे येतात. पूण तसलो मनीस जेन्ना क्रिस्ताक चिकटून रावता क्रिस्त ताच्या आदाराक पावता. सोमी ताका सांडिना पूण सदांच तो ताच्या सांगाता आसा आनी म्हणून भाग्यवंत पावलो आपल्या जिविताचें उदाहरण दिता आनी खेरीत तिमोथीक आनी दुसऱ्या क्रिस्तावांक आपयता जेजूक चिकटून रावंक भावार्थान जे कितें शिकयलां त्या भावार्थाक चिकटून रावंक. म्हळ्यार भावार्थाक चिकटून रावप म्हळ्यार जेजूक विस्वास शिकोवन आपले दाखोवंक आनी म्हणून क्रिस्ती जिवितांत विस्वास शिकोवन म्हत्वाचें. जेन्ना कश्ट दूख वळवळ येतात क्रिस्ताक सोडून वचोंक न्हय पूण क्रिस्ताक चिकटून रावंक आनी त्याच भरवशान आपल्या जिविताची पावलां मारूंक. आनी म्हणून देखून तो सांगता जे कितें तुका शिकयलां जो भावार्थ दिला त्या भावार्थाक चिकटून राव. आदी करून पवित्र पुस्तकां आनी देखून पवित्र पुस्तक वाचून नियाळ करून ताच्या क्रिस्ताचो खोलायेन अनुभव घेवंक तो आपयता. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता कशे तरेन फारिझेय आनी धर्मशास्त्री जेजू खेरीत दाविदा विशीं ताका जाणीव करून दिता. तो दाविदा परस व्हडतो न्हय पूण जेजू स्तोत्र घेवन दाखयता की दावीद ताकाच आपलो सोमी आनी गुरू मानता आनी देखून तो दाविदा परस व्हडतो आहा. दाविदा आदी तो आसा म्हणून आनी अशे तरेन दाखयता आपूण दाविदा परस व्हडतो म्हणून. तर म्हाका बाब भयणीनो ह्या दिसांत वांटो घेतना मागुया जेजू लागीं ती करपाक. जसो भाग्यवंत पावलो ताका चिकटून रावलो आनी आपल्या आडकळे अडचणीक सदांच क्रिस्ताक विस्वासीपण दाखयले आनी त्या विस्वासीपणाचे जिवीत म्हळ्यार जेजू सदांच ताचे सांगात असो अनुभव तो ताणें दुसऱ्यांक दिलो. तेच भाशेन आमकांय तो अनुभव मेळोन ह्या दिसांत आमी मागुया. हे पवित्र रितीन फावो ते बरी वांटो घेवचे खातीर आमी आमची पातकां वळखून घेवया. सगळीं म्हणुया. सपदवेदा देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव जाणून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट कारण बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून भाग्यवंत सदांच आमकां उरय सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सगळ्या स्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता.
सो पदवेदार देव आमची काकूत करून आणि आमची पातका भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. प्रार्थूया. सर्वेस्वरा भाग्यवान बोनफिस रक्त साक्षी तुझे मुखार आमचो शराती जावन ताणे उतरान परगटलोले आनी रक्तान मोर घाल्ल्या भावार्थाक आमी विस्वाशी रावो आनी आमच्या कर्ण्यांनी तो थिरायेन पावलो. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जे ताका राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. भाग्यान पावलो तिमोथाक बरयलेले दुसरे चिठी वेले वाचो. पूण तूं तिमोथाक हांव कितें शिकयता तें तूं बरो जाणाय. तसोच हांव कसो चलता, म्हज्या जिविताचो हेतू कोण, म्हजो भावार्थ कसलो, हें सगळें तुवें देखलाय. कितले सोंसणीकायेन हांवें त्रास घेतल्यात, कितलो हांव म्हज्या भाव भयणीचो मोग करता आनी कितलो थीर हांव रावला हेंय तुका ठावें. अंतियोकीन, इकोनीन आनी लिस्त्रान हांवें भोगल्या त्या कश्टाची खबर तुका आसा. कसले म्हूण दुमाळे हांवें भोगल्यात, तरी त्या सगळ्यांतलो सोम्यान म्हाका निवारलो. जेजू क्रिस्ता सोबे भक्तीपणान जिवंक सोदतात ती सगळी दुमाळो सोंसतलीच, पूण ती खोटी आनी उलोवणार मनशां दुसऱ्यांक पोसून आनी आपुणूच पोसून अदीक पाश्ट जावंक येतली. तूं जाल्यार जे तूं शिकलाय आनी जे तुवें मानून घेतलाय तातूंत घट राव. तें कोणा कडसून तूं शिकलाय तें मनान दवर. भुरगेपणांत पवित्र पुस्तकांत तूं शिकलाय तें तुका जानवायेन भरूंक शकता आनी अशें जेजू क्रिस्ताचे भावाक दवरून सोडवून जोडूंक ती तुका पावयतली. सगळी पवित्र पुस्तक देवाच्या प्रेरणान भरला. शिकोवन दिवंक, चुकी काडून दाखोवंक, लोकांक निटाय हाडूंक, तांकां देवाक मानता तसल्या जिविताचे वाटेर फुडें व्हरूंक ते उपकारता. ताका लागून देवाचो खरो भक्त उत्तम जाता आनी कसल्याय बऱ्या कामाक पुरतो जावंक पावता. देवाचे उतर हे देवाचे उपकार. तुझे दौलतीची वृंदाय कोलाय कशी सांगची, तुझी सलवाय तुझे गिन्या थाव नासलो सागो सोंगी, तुझी चिन्ना तुझ्यो मान्य
Zoi, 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 Sarvespora. Zoi, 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 Sarvespora. Zoi, Sarvespora. Zoi, Sarvespora. Zoi, Sarvespora. सोबेस्को तुमचे सोबे असो. आणि तुमच्या आत्म्यात सभे असो. मार्क प्रमाणे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोमिया. अध्याय 12 ओळी 35 ते 37. देव मंदिरात शिकयताना जेजून उलोवन म्हणले, क्रिस्त दाविदाचो पूत असे धर्मशास्त्री म्हणतात ते कितें? तर पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणेन उलोवन तोच दावीद अशें म्हणटा, म्हज्या सोम्याक सर्वेस्पराचे उतर हे, म्हज्या उजव्या हातार बस. तुझ्या दुस्मानाक हांव तुझ्या पांया तळा घालता. म्हणटोच दावीद ताका आपलो सोमी म्हणटा. तशें जाल्यार तो दाविदाचो पूत कसो जाता आनी लोकांचो व्हड जमो खुशे मनान ताका कान दितालो. सोम्याचे शुभ वर्तमान. वाखाणे तुका ख्रिस्त. आमचे दोनातलो पारून सर्वेस्पराक भेटुया. आमचे दोळे उबारून देवाक पळोवया. आमचे काळीज उबारून देवाक आर्साक मेळोया. ताच्या मोगार सारकोचा आमचो मोग गोंपुया. धन्या तुजेच बरेपणान आतां उंड्या सयताना जातली रोखडी जाताय आमकां. जिवीत दिवपी खाना पिना. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असले जावं नाका. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमे आमच्या लेखी पवित्र सभेच्या सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा, तुझे मांडावळीचेर पातयेवन दाना घेवन तुका मान दिवंक तुझे वेदी भोंवतणी आमी एकठांय जाल्या. तुझे नितळ करतले कृपेन आमी वांटो घेतलेल्या ह्या पवित्र गुटा वरवीं आमकां शुद्ध निर्मळ कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आणि तुमच्या आत्म्यात सभे असो. तुमची काळजां उबारात. आमी ते सर्वेस्पराक काय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवास सुया. होय अशें आमी करून पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी शासनाच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वदा आमी तुका दिनवासून फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. बॉनिफेस तुझ्या भाग्यवंत रक्त साक्षान क्रिस्ताच्या पावलांनी चलोवन आनी आपले रगत वारोवन तुझ्या नांवाक महिमा हाडली आनी तुजी वर्ती कर्तुत्वा परगटली. हे परी तुका गवाय दिवच्या असक्तांक तूं घट करताय आनी अशें क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुझे बळ संपूर्णाय परजोळीताय. देखून सर्गीच्या पदव्या सांगाती ह्या संवसारांत थांबून आसतना आमी तुका वाखाणता आनी तुज्या महिमे मुखार निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर देव, स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. होसाना उंच स्वर्गी, सर्वेस्पराचे नामी येता तो सुभागी. होसाना उंच स्वर्गी. सर्वेस्परा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोड. देखून दवा परी तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड
आनी रगत. कश्ट मरण सोसून आपकुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना आनी उंडो घेतलो. तुका दिनवा आसून तो मोडलो आनी आपल्याशी सांग दिलो म्हणून. हो तुमी सगळेंच घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासो समोर तुळची. तेच परी जेवण जातोच ताणे कास घेतली. तुका दिनवा आसून ती आपल्याशी सांग दिली म्हणून. तुम्ही सोमेस घेयात आनी हांतले पियात. ही म्हज्या रक्ताची कास. नव्या आनी सासणी कराराचे हे रगत पातकांचे बगसो नेमेच्याक तुमचे पासो आनी सबारा पासो ते वालोवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट. सोम्या आमी उंडो खातात आनी एकाचेंतले पियेतात. तितले फावटी तूं परत येवसर तुजें मरण परगटता. देखून सर्वेस्पराक सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडणेची कास भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन मागता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रक्तांत वांटो घेतले आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतेकायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. अशें दिव आमच्या भाग्यवान बापाक आनी आग्नेल आमच्या गौरी बापा आनी सगळ्या संस्कारनी घेतलेल्या बरोबर तिका प्रतिमुखान संपूर्ण कर. फादर पीटर पॉल तुझ्या सेवकाचो उगडास कर. ह्या संवसारांतलो तुजेशी तुवें ताका आपोवन वेलय. तुज्या पुताच्या मरणाचो तो वांटेली जालो तसोच ताच्या पुनर्जीवनपणाचोय तो वांटेली जावं. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या भरवश्यान अंतवेगून गेल्ल्यान त्या सगळ्या आमच्या भाव-भयणींचोय उगडास कर आनी तुजे काकुळतेन अंतरलेल्या सोमेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची काकूळ कर म्हणून आमी मागता. अशें भाग्यवंत आमकां मोरे देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत सुजेतीचो पोती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या संता भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितात आमकां वांटो दी आनी तांच्या सांगाता तुका वाखाणूंक आनी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे थाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सर्वपदवेदार बापा सर्व मान आनी महिमा तुका सासणाच्या सासणाक. आमीन. देवाच्या उतराची शिकवण घेऊन आणि आमच्या सोडंदराची आज्ञा मनात धरून ताने शिकलेले प्रार्थना आणि धीर घेऊन म्हणूया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज्य येवं. तुझी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपाटो आयज कांयच आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगस आनी आमकां तारणां पडूं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्वरा वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितात सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक भरवशान अंतरुकलेल्या आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सरपातकांतली सुटय आनी सराकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या वावाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कृशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेत आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमीन. सोम्याची शांती सदा काळ तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. आमी एकमेकाक जेजूची शांती देवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूळ कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूळ कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काढतात. शेळेच्या जेवणाक आपयल्या ती सगळी सुभागी. सोम्या तुवें तुज्या घरा येवंक म्हाका फावना पूण एक उतर मात उलय
आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. Sonia Jesu, ये आमच्या काळजात रावून घे. सोनिया जेसू, ये आमच्या काळजात रावून घे. बाबा कडसून देवून आयलो, आमचे सारको मनीस जालो. सासणाक तुझे येवजण जाले, आमचे मोदे बिरार करचे. बाबा कडसून देवून आयलोय, आमचे सारको मनीस जालोय. सासणाक तुझे येवजण जाले, आमचे मोदे बिरार करचे. सोमिया जेसू, ये आमच्या काळजात रावून घे. सोमिया जेसू, ये आमच्या काळजात रावून घे. प्रार्थूया. सर्वेस्वरा, तुझ्या पुताचे कुडीन आनी रोगतान पोसलेल्या आमकां तुज्या आत्म्यान चलय, अशें जिबेन आनी उतरान मात न्हय, बगर स्वतान आनी कन्यांनी तुका साक्ष दिवंक आनी सर्गीच्या राज्यान भितर सरोन आमकां फावो जावं म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमच्या आत्म्यान सोबे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालून आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उद्धार. जेसूच्या धोक्या